बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकतावन ह्या दिसाचे प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्या काळाचो 33वो हप्तो, 33rd संडे, वर्स 2. हो दीस पापा साहेबान जागतीक दुबळ्यांचो दीस म्हूण नमयारला. जेजुरायाच्या फेस्ताच्या आदल्या आयताराचो दीस. येवनचो आयतार क्राइस्त किंग फेस्त आमी संभ्रमता, जेजुरायाचें फेस्त. आनी तो आयतार लितुर्जीक वर्साचो निमाणो आयतार जावन आसा. ताचे उपरांत आदवेंताचो पयलो आयतार सुरू जाता. त्या मुखांतर नवें लितुर्जीक वर्स आमी सुरू करता. आनी आयच्या आयतारा म्हणजे जेजुरायाच्या फेस्ताच्या आदल्या आयतारा जागतीक दुबळ्यांचो दिवस. दुबळ्यां खातीर मागता आसतना तांची दुबळीकाय निवारचे थंय आमी दयाळाय दाखोवच्याक पाप साहेब आपोवणें दिता. ही चिंतना मोतीन दवरन आयच्या दिसाचो वांजेल आमी आयकोवया. त्या पयलें थोड्यो संगती तुमकां सांगूंक हांव आशेतां. ह्या दिसांनी जावं पुरो हप्त्याच्या वाचपांनी, म्हणजे हप्त्या मदल्या वाचपांनी, तशेंच आयताराच्या वाचपांनी संवसाराच्या अंत्यकाळा विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. आज जाल्यार पयलें वाचप दानियेल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें आनी वांजेल मार्काच्या वांजेलांतलो. हे सकड अंत्यकाळा विशयंत उलयतात. हांवें म्हळें येवचो आयतार लितुर्जीक वर्साचो निमाणो आयतार, म्हणजे आस्तावन नवें लितुर्जीक वर्स सुरू करूंक 15 दीस उरले. आनी अशें आमी लितुर्जीक वर्साच्या आखरेक येता आसतना आमचें म्हत्व, आमचें ध्यान संवसाराच्या अंत्या विशयंत चिंतूंक देवाचें उतर आपोवणें दितात. त्या देखून वाचपां अशीं आसात. आयचें वाचप तुमी आयकत आसतना तुमकां हें सारकें म्हूण समजतलें. आयचो वांजेल आमी नियाळटले हांव. इंग्लिशान ताका एस्कटॉलॉजी म्हणटात. एस्कटॉलॉजी म्हळ्यार द स्टडी ऑफ द एंड, म्हणजे अंत्यकाळा विशयंत अध्ययन. आनी त्या देखून हांवें म्हळें आमची वाचपां संवसाराच्या अंत्यकाळा विशयंत उलयतात देखून ती बरपाची रीत एक दुसरीच रीत आसा. म्हणजे संवसाराच्या अंत्यकाळा विशयंत बरयलेलीं ही वाचपां, ताची रीत वेगळीच जावन आसा. ताका इंग्लिशांत एपोकलिप्टीक म्हणटात. एपोकलिप्सीस ग्रीक भाशेंत रेवलेशन म्हणून अर्थ. रेवलेशन म्हळ्यार उगडापण. सो ह्या संवसाराच्या अंत्यकाळा विशयंत उलोवची वाचपां वेगळ्याच रितीन बरयल्यांत. आनी त्या बरपा रितीक एपोकलिप्टीक म्हणटात. एपोकलिप्टीक म्हळ्यार कोंकणींत उगडापण म्हणून अर्थ. म्हणजे संवसाराच्या अंत्यकाळा विशयंत उलयत आसतना आमकां एक उगडापण दिलां, एक रेवलेशन. अशें जातलें तशें जातलें म्हणून सांगलां. जायत गी. तर ही चिंतना मोतीन दवरन आयचें वाचप आमी आयकोवया. प्रत्येक जावन
वांजेल मार्काच्या वांजेलांतलें वाचप अध्याय 13 वळी 20:4 तावन 30:2 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, त्या दिसांनी ते संकश्ट काबार जातच सुर्याक काळबान पडटली, चंद्र प्रकाश दिवचो ना, मळबार तावन नेकेत्रां सकला पडटलीं आनी अंतराळाच्यो सक्त्योच लोकतल्यो. तो वळो व्हड पदवेन आनी मोहिमेन कुपांचेर देंवन येतल्या मनशा पुताक सोमेस्त देखतले. उपरांत तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी संवसाराच्या चारांय कुशी तावन दिगंता पर्यंत आपल्या विंचलेल्यांक तो जोमो करतलो. अंजुराच्या रुखा तावन हो एक पाठ शिका. ताच्यो कांदयो मोव जावन कोंबरे पुटोवंक जाले म्हणटना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तशेंच ह्यो सर्व संगती घडटल्यो तुमी पळयतना अंत लागीं पावला, दारवट्यारच आसा म्हूण समजून घेया. सतत हांव तुमकां सांगता, हे सर्व घडासर ही संतत अंतरची ना. अंतरळ आनी भुमी सरतेली, पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदाळा येतली तें बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाकच सर्गींच्या दुताक वा पुताक लेगून कळीत ना. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव न्ही भयणीनो, आमकां सगळ्यांक आमच्या जिविताचेर कंट्रोल आसूंक जाय. भगिनी, आमी सगळी आमच्या जिविताचेर कंट्रोल दवरूंक प्रयत्न करता. जे कितें आमकां संतोश हाडटा, जे कितें आमकां भद्रती दिता, जे कितें आमकां समाधान दिता, आनी जे कितें आमकां समस्येतावन पयस दवरता, जे कितें आमकां दूख दिता, दूख दिनासतना आसता, हें सगळें आमी करूंक प्रयत्न करता. न्ही, जे कितें संतोश दिता, जे कितें समाधान हाडटा, जे कितें भद्रती दिता, जे कितें आमची दुखां पयस करता, जे कितें आमचे समस्ये काडून उडयता, हें सगळें करूंक आमी प्रयत्न करता. हें बरेंच. आमचें संवसारी जिवीत बऱ्यान जियेजे, कांयच प्रॉब्लेम आसूं नजो, कांयच समस्या आसूं नजो, हें आमी चिंताव आनी तशें जिवंक प्रयत्न करता. बारीच बरें. पूण अशें चिंतून त्या दिशेन आमी प्रयत्न करता आसतना संवसाराचे विशयन मात्र चिंतावंगी वा संवसारा भायल्या आनी एका संवसारा विशयन चिंताव. जायते पोटी येवंकसच्या संवसारा विशयंत आमी चिंतचें उणें. आमचे समस्ये पयस करूंक आशेतना, आमच्या जिविताक भद्रती पळयत आसतना, सूख संतोश आशेत आसतना सडावत आमचें मन आनी ध्यान ह्या संवसाराच्या संगतीक मात्र सीमीत उरता सोडून येवंकसच्या संवसारा विशयन आमी चिंतचें बारीच अप्रूप. भोव न्ही भयणीनो, आमकां सुमेस्तांक संतोश जाय, आमकां सूख जाय, आमकां भद्रती जाय, समाधान जाय, पयशे जाय, ग्रेस्तकाय जाय, कांयच पाडना. सगळें बरेंच. देवानंद मुळां पळया उत्पत्ती ग्रंथांत, वाडा सोडा आनी संवसार बरा, आनी संवसाराच्या सर्व वस्तूंचेर आनी संगतीचेर
अधिकार चलया. आनी ह्या मुखांतर देवो आमकां ताच्या रचनेच्या कामांत भागीदारां जावंक आपयता. आनी अशें करचें तें आमची बुदवंतकाय, आमची सकत, आमचें शिकाप, आमची जाणवाई, आमची क्रिएटिविटी, आमचें सृजनात्मकता हें सकड उपयोग करूंक आपयता. मात्र न्ही, हो संवसार एक सर्ग करूंक ताचें आपोणें आसा. आनी जायत्या सांतां भक्तांची आमी जिणी पळयल्यार तांणी हो संवसार बरो करूंक प्रयत्न केलें. दुबळ्यांचे कश्ट परिहार करूंक, कश्टांत असल्यांक आदार दिवंक तांणी प्रयत्न केलें. पूण एक तफावत कितें म्हळ्यार तांणी ह्या संवसारा विशीं चिंतलें मात्र न्ही, ह्या संवसारांत बरेंपण करता आसतना तांची दिश्ट, तांचें मौन, तांचें ध्यान सर्गाचेर आसलें. त्या देखून आज तीं सांतांनी सांतिण्यो जाल्यान. पळय मुखार भोवन न्ही भणिनो, खुनी, अत्याचार, एबॉर्शन, झगडें, दुबळीकाय, वांटे फांटे, फारीकपण, कश्ट, पिडा, मरण हो नातुरलो एक संवसार आमी चिंतयेत गी. एकामेकाक संपूर्ण रितीन मोग करचो संवसार आमी चिंतयेत गी. एकामेकाचे पांय ओडिनासतना, एकामेकाचें नांव पाड करनासतना, एकामेका विशीं खबरो करनासतना, माया मोगान एका काळजाची आनी एका मनाची जावन जियोचो संवसार आमी चिंतयेत गी, पिंतरावयेत गी. असलो संवसार ह्या सांत आनी सांतिनीच्या मनांत सदांच आसलो. आनी तें चिंताप, तें चित्रण तांकां जिवितांत मुखार वचोंक आदार जालो, प्रेरण जालो. वय मुखार भोवन न्ही भणिनो, हांवें सुरवेरेच म्हळें आमी लितुर्जीक वर्साच्या 11 दिसांनी आसा आनी एक नवें लितुर्जीक वर्स आदवेंताच्या पयल्या आयतारा मुखांतर आमी सुरवात जावं. आनी ह्या दिसांनी, ताच्या पयलींच्या दिसांनी संवसाराच्या अंत्यकाळा विशीं आमी नियाळ करतले. तशें जातलें, अशें जातलें, आवर येतलो, पावस पडटलो, काळबाण येतली, तशें अशें जाता म्हणून भियोवच्या बदलाक मुखार भोवन न्ही भणिनो, कितें आमकां राखून आसा त्या विशीं आमी चिंतचें बरें. भें आमकां वाडावळ वाडोवंक सोडिना, भें आमची वाडावळ मोटवी करता. ताचे बदलाक जें कितें आमकां राखून आसा ताचे विशीं चिंतलें जाल्यार आमकां मुखार वचोंक सुलाभ जाता. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भणिनो, ह्या वाचपांत सांगलेली संगती आमचें तें भें उपजोवच्या की आमकां जेजूच्या येण्याक तयार रावूंक आपोवणें दितात. तें गरजेचें मुखार भोवन न्ही भणिनो. भियोवची गरज न्ही, भागार तयार आसची गरज. त्या देखून ही वाचपां आमकां जागयतात. तर मुखार भोवन न्ही भणिनो, ह्या संवसारांत बरेंपण आशेत आसतना सर्गा विशीं ती चिंतून थंयसर आमकां एक आपुरबायेचो जागो तयार करच्याक, सुमयेच्या सांगातपणांत सदांच जियोवच्याक हांगासरच आमी तयार करचें मागया. मात्र न्ही, त्या दिशेन प्रयत्न करया. भोवन न्ही भणिनो, लितुर्जीक वर्स आखेर जाते येताना वाचपां अंत्यकाळा विशीं उलयतात. आनी हांगासर वापरलेली भास आयकत आसतना थोडे पटी भें दिसचें, खावचें आनी भोगचें सामान्य जावन आसा. संवसार अंत्य जावचो, झडती जावची, जेजून येवचें, हें सकड आमकां एका रितीन भें हाडटा. पूण
जो कोण देवाचेर बरवसता तो भियेना म्हणटा आयचें कीर्तन. म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो ओत्मो दादोसकायेन उमाळटा, म्हजी कूड लेगून सवस्तकायेन जियेता. कित्याक देव म्हाका पातळांत सांडचोना. ताच्या विश्वासी भक्ताक कुसडाय देखूंक दिवचो ना. पळया कसली बरवशाची आनी धैर्याची उतरां आयच्या किर्तनांत आसात. त्या देखून आमचें मागणें जावंक जाय, सांबाळन धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळन धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. केवल उतरांनी मात्र न्ही, जिबेन मात्र न्ही, बगाळ आमची पातयेणी संपूर्ण रितीन देवाचेर दवरन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सांबाळन धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा, तूंच मुजें दायज आनी मुजें पिवनपात. म्हजें जिणयेचो फुडार आसा तुज्याच हातांत. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो ओत्मो दादोसकायेन उमाळटा, म्हजी कूड लेगून सवस्कायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचोनाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. भावन आनी भयणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन हॅन्सन लसरादो आंजेलोर मंगळूर टावन, रोहन डिसिल्वा बेंगलोर टावन, सिस्टर मारिया ट्रिजा आनी सिस्टर मारी जेम्मा दोगांय कर्मेलीत भितरली माद्री, कॅल्विन रोड्रिगस बेंदूर मंगळूर टावन, एनोक विशोन डिसोजा सरिपल्ला मंगळूर टावन, जेसन मस्कुरेनस कुंदापूर आतां कुवेट टावन, लीना डिसोजा साकिनाका मुंबई टावन, फिलोमिना जॉन डिसोजा अंधेरी मुंबई टावन आनी रुफिना बरेट्टो बंटवळ टावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. लॉरेन्स पिरेरा आनी डीना वॉल्डर बेंगलोर टावन, लुईस आनी सिसिलिया मार्टिस बंटकल शांतीपुरा टावन काजाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन लेत्ती डिसोजा विरार मुंबई टावन आनी हेनरी सल्वोदोर फर्नांडीस बारेबायल बोळा टावन. देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. भावन आनी भयणीनो, जायत्यांनी विचारतें आसा कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी केदाळा येता म्हूण. ह्या म्हयन्याच्या आखरेक येता. त्या देखून तुमकां जे कोणें पेज स्पॉन्सर केल्या तुमकां आमी ती पोस्टार हर एका वर्साची बरी घराच धाडून दिता. दुसऱ्यान जे कोणाक ही बायबल डायरी मोलाक घेवंक जाय, तुमी तुमचो एड्रेस म्हाका व्हॉट्सअप करचो. ह्या वर्सा आमी कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मात्र ही डायरी छापल्या. लास्ट इयर जायत्यांनी मेळोवंक ना म्हणून सुरसुरे उसारलेले आसात.
वेगळी मोग दल्यो देखून त्या देखून कोणाक जाय तुम्ही आतांच तुमचे नाव आणि खंयची डायरी कितली डायरी जाय म्हूण तुम्ही आमकां व्हॉट्सअप करचे. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.